म्हजें नांव फादर फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस. हांव गांवान बाणावलेचो तिवींच्या इगोर्जेन वावुरता. म्हज्या कवितेचें नांव इश्टागत. इश्टागत आमची खरेंच ती वालोराची. इश्टागत जाता म्हाका फायद्याची, गरज पडटा तेन्ना तांची. इश्टागत आमची खरेंच ती वालोराची. इश्टागत जाता ती म्हाका फायद्याची, गरज पडटा तेन्ना तांची. सुखा दुखा वेळार जीण सांगाताक सारची, बरें वायट घडल्यार तांकां सांगून वाट सोदची, सुचना तांची घेवन वाट चलची उजवाडाची. सुखा दुखा वेळार जीण सांगाताक सारची, बरें वायट घडल्यार तांकां सांगून वाट सोदची, सुचना घेवन वाट सोदची उजवाडाची. सत तोंडार सांगून निताय तुका हाडून इश्टागत जाता आदाराची. सत तोंडार सांगून निताय तुका हाडून इश्टागत जाता आदाराची. इश्टागत तुजी न्हय आपसुवार्थाची, पूण निसुवार्थाची. एकामेकाच्या गरजाक पावता ती खरी इश्टागत भांडार आमच्या जिविताची. इश्टागत तुजी न्हय आपसुवार्थाची, पूण निसुवार्थाची. एकामेकाच्या गरजाक पावता ती खरी इश्टागत भांडार आमच्या जिविताची. देव बरें करूं.